आज जो कला अकादमीचो ऑडिटोरियम कॉलेप्स जाला हो म्हाका दिसता एक सिंबल ऑफ गव्हर्मेंट्स करप्शन. हांवें हें सदांच पयलीं काडलां रायट फ्रॉम द टेंडर बाय नॉमिनेशन. आनी ताजे फुडें 65 कोटी म्हळ्यार 65 करोड्स उदकांत सरकारान घाले. हाजेर खूब इशू जालो एसेंब्लीन, सरकारान मंत्र्याक डिफेंड केलो, सरकाराक उतर हाडलें की हो शाहजहान मॉडल आनी ताजमहालाचें कंपेरिजन हांवें करूंक ना. ताजमहालाचें कंपेरिजन मंत्र्यान केलें, एसेंब्लीन म्हाका उत्तर दिवंक ना. ताजेर हांवें शाहजहान मॉडल म्हूण केलो. शाहजहान मॉडल म्हळ्यार कितें की आपल्याक जाय ताका कॉन्ट्रेक्ट दिवपाचो, पयशांचे उद्वस्त पयशे उद्वस्त करपाचे आनी ताजो रिजल्ट मेळपूच ना. मुख्यमंत्र्यान ह्या मंत्र्याक डिफेंड करून सांगलें की गेल्या नोव्हेंबर 2022 इफ्फीचें इनॉग्रेशन ह्या ऑडिटोरियमान जातलें म्हणून म्हणिल्लें. आज ऑलमोस्ट 1 वर्स ताजेर जाल्लें आसा. कला अकादमी रेडी ना ती नाच, म्हळ्यार शाहजहानाचो गोंयचो ताजमहाल रेडी नाच, तो हें जालो, कॉलेप्सूय जालो, ऑडिटोरियम कॉलेप्स जालो. आनी आज आमी हें जें दिश्टी पडटा हें आमचें मडगांवचें हें कितें हाजेर आमी केन्नाच्यान उलयतात. आमच्या वेळार आमी खूब प्लॅनूय केल्ले, पूण आतां एक ताका नवी बॉडी आसा, नवी पार्टी आसा. मडगांव इज क्रम्बलिंग. आय डोंट वॉन्ट दीस व्हायरस टू टच फातोर्डा. दीस इज पार्ट ऑफ फातोर्डा. हें तुमी पळयलां अर्बन हेल्थ सेंटर पडलें, तें पुर्तुगेजांचेर घालिल्लें, पुर्तुगेजां तेंपाची बिल्डींग. आतां हें कितें, हें तुमचें इनॉग्रेट सुद्दां जावंक ना बरें, ताजे पयलीं पडटा. आनी हू इज बींग हेल्ड अकाउंटेबल? माय डिमांड इज दॅट देर शूड बी अकाउंटेबिलिटी टुडे बिफोर द सेशन बिगिन्स. द चीफ मिनिस्टर शूड ड्रॉप द मिनिस्टर. अशें जर ना जाल्यार 65 कोटी जे खावन जे उद्वस्त जाले ताका अकाउंटेबल कोणाक धरपाचो? केस आमी घाल्ली आसा हायकोर्टान, केस येत ना. हांव आतां हायकोर्टाक क्रिटिसायज करूंक सोदना, पूण जर ती केस तरी आयिल्ली आनी फायनल हियरिंग जाल्लें जाल्यार मे बी दीस पिपल वूड हॅव बीन हेल्ड अकाउंटेबल. आज तांकां अशें दिसता की कितेंय पचता, कितेंय केलें, कशेंय पयशे म्हणले, आपले बापायचे पयशे म्हणले, जाय ते करतले म्हणून, कोणाचे बापायचे कितें वता जाणें. हो जो अप्रोच आसा तो म्हाका दिसता सगळ्यांक गोंयाक घातक जाता. गोंयचे कडेन हे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक जेवण दिल्ले, मिड डे मिलाक पयशे दिवपाक पयशे ना. तांचे 13 कोटी खातीर तांकां इतले हे केले, त्रास केले. आतां आमी पयले ते काडटकच तांचे पयशे दिल्ले आसा. आनी हांगा 65 करोड अशे उदकांत उडोवपाक पयशे आसा. आनी इज दीस द मॉडल ऑफ डिवलॉपमेंट? अशें करून तुमी आत्मनिर्भर आनी स्वयंपूर्ण जातले? म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान इमिजिएट स्टेप घेवन मंत्र्याक ड्रॉप करूंक जाय आनी आयदर कीप द पोर्टफोलियो टू हिमसेल्फ ऑर असायन इट टू समबडी. फाल्यां एसेंब्ली स्टार्ट जावचे पयलीं करूंक जाय, नाजाल्यार एसेंब्लीन ताका तो रिजल्ट कितलो मेळटलो. 100% आवाज करतलो. इट वूड बी द सेंट्रल इशू. आरे इनॉग्रेट जावचे पयलीं तर पडपाक लागलो. हाजे पयलीं पायनियर इंजिनियर्स म्हणून तांचो ब्रिज पडिल्लो. कितल्या वर्सांनी पडिल्लो तो? 16 वर्सांनी पडिल्लो. हांगा इनॉग्रेटूच जावंक ना मरे. इनॉग्रेशन जावचे पयलीं पडटा. कसलो मॉडल खंयचें कितें? एन्ड वॉट इज इट? इज इट अ ब्रिज? इज इट सम सॉर्ट ऑफ अ वेरी डेलिकेट इंट्रिकेट मॅटर? नो. हें कितें रॉकेट लॉन्च तो चंद्रायन तें कितें? सादी बिल्डींग म्हण. ही बिल्डींगेन इतलें करप्शन भरलां, 40% करप्शन इतलें चल्लां, ताजे खातीर हें सगळें पडटा. शाहजहानान ताजमहाल बांदतना 40% खावन आशिल्ले, म्हणून तो ताजमहाल आज मेरेन आसा. तुमी जर 40% टेंडर दिवचे पयलींच खातात जाल्यार हें आज हेंचें कितें गोंयांत जाता तें तुमकां रिजल्ट मेळटा.